Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. उत्तर एक बलात्कारी मनशाक घेवन गोंयांत 51% बायलो आहा, दादल्या परस चड बायलो आहा, हांगाय बायलो दिसतात. एक मनीस एक बायलेचो छळ करता, सेक्शुअल हॅरेसमेंट करता म्हणून ताका देंवयतात, त्या मनशाक तिकीट पडटी दिता म्हळ्यार 20,000 लोकांनी तुका आनी कोण मेळना. ते दाखोवंक सोदतात की तुमचे आमकां पडूच वचूंक ना, तुमी फातर करून घाल्यार चिंततले. ते तुमी चिंतपाची गरज आहा. आमी फक्त मतां मागूंक येवंक ना, आमी एक जागृताय करपाक आयला. हांव तुमचें फास्ट उलयता, टायमूय जाला म्हणून, पूण एक तुमकां सांगूंक सोदना, विचार करून ना एक रेव्होल्युशनरी कोण आयल्या ते गोंयकारां खातीर ते कांय ना. ती सतीश करून चलयता पार्टी, थंय बसता आनी तो सांगता उबो राव, ताका गाळी मारता, तो गाळी मारता. हे पक्ष केल्ले आहा बीजेपी, बीजेपी कडेन इतलो पयसो आहा, हे कोळशाचो पयसो, हे इलिगल मायनिंगाचो पयसो, की तांच्या नवे पक्ष हाडले. बंगालच्या पार्टी हाडले जातकर मागीर एक दीस ह्या पार्टी फातोड्या करुया, जिको मागीर एक कॅन्डिडेटाक हाडले आनी आतां जिकोन हाडलो. आमच्या पक्षाक कॅपेसिटी आहा. आमी फर्स्ट टायमाक मंत्री केल्लो आहा, तसो फर्स्ट टायमाक मंत्री करपा खातीर आमी तुमकां काम करतात. बीजेपी तुमकां आज मेरेन मंत्री दिवंक ना, आमी तुमकां मंत्री दिता. एक सादो मनीस बीजेपीचो फातर पसून जिखूंक येता, थंय जर उबो रावता आनी जिखता जाल्यार ताका कितें तें रिकॉग्निशन मेळपाक जाय. हें रिकॉग्निशन दिवपा खातीर हांव झगडटलो म्हणून हांव तुमकां उतर दिता. प्रॉपर्टी समाजाचें कोण आसा पळय, सांग म्हाका. अरे गव्हर्मेंट चलोवपाक तुका दिला, तुमी प्रॉपर्टी करपाक दिसाचो मेन्यू कार्ड घेवन वता तुमी. आज गोंयांत सगळे मेन्यू कार्डाचेर चलता. इंजिनियर 30 लाख, पुलीस कॉन्स्टेबल आनी कितें. जो मनीस पुलीस कॉन्स्टेबल म्हणून फेल जाता तो PSI 99 marks घेवन पास जाता. हें कशें अशें जावंक शकता? आनी हें गोंय जाय तुका. आमी चिंतपाक जाय की एक कोण मंत्री जालो सगळे जॉब आपलेच कॉन्स्टिट्युएन्सी दिता आनी ताजे मागीर आपले बायले काडटा. कितें हाचो अर्थ कितें?